दिता डेव्हलपमेंटाक गार्डन डेव्हलपमेंटाक हे भुरग्यां खातीर जाणटे खातीर सगळ्या खातीर आनी एक ब्युटी आनी हो फर्स्ट फेज 4-5 कोटी आसतले ते नंतर दुसरो तिसरो हे आसा फेज ते सगळे हे बरें जातले आनी फोडे ब्युटी जातले कित्याक जाय फोंड्याक आनी कांयच ना फोंड्याक म्हणजे हेका लागून सगळें जातलें तशेंच आमचे आतां मार्केटूय आसा फोंड्याक ते मार्केटूय बरें करपाक पळयता मार्केटाचें आमी बरें जावचें नवी मार्केटूय बांदपाक पळयता म्हणजे हे सगळें तरेचे इल्ले डेवलप जाता फोंड्याक ते जावचें अशें ताका आमी प्रयत्न आसा आमचे कौन्सिलाचे अध्यक्ष आनी ते वांगडी सगळे कौन्सिलर तेंचेय बी हे आसा एफर्ट्स आसा आनी आयज तेणी हें रेजोल्युशन घेवन आयचे आयज परत दिले आनी त्या संबंदीत आतां तितलो आतां अध्यक्षा उलोवन उलय फाल्यां विचारलें कोणें जाल्यार तुमचे कडेन तेका आन्सर जाय हांव गेलो तुका की फालतू विचारलें पार्क केलो कितले लोक येतले हांगा कितले लोकांक पार्किंग मेळटलें हांगा तेन्ना तुमचे आन्सर जाय दिवपाक लागलें येतले हांगा आपले एनवायरमेंट ट्रेनिंग कितलो पावतले तुका त्रास जातलो माझे एक सजेशन हांव एवरी टायम कावन्सिलर अशें आमदार कितें म्हणून की खंयचोय प्रोजेक्ट करचे पयलीं रेजोल्युशन सुपरसीड करा म्हणून ती तुमी निग्लेक्ट करता कळ्ळो न्ही 110 कोटीचो प्रोजेक्ट कितें सँक्शन जाल्लो हेजेर 110 crore प्रोजेक्ट पास जाल्लो एक स्टेडियम जाल्लो हे गार्डन जाल्लें कळ्ळें शास्त्रीय जाल्लें ते पयलीं सुपरसीड करा तुम्ही ते डिपेंड करता supersede all the resolution कळ्ळो न्ही आनी तुमी कितें करा कितें करिना कळ्ळो न्ही ऑन रिपोर्ट ते तुमी हाडा तेंका त्रास जाता फाल्यां कोणी कंसल्टंट राव माय कंसल्टंट म्हणून होय प्रॉब्लेम जावपा जायना आतां आमकां जी सोडा मार्फत जो प्रोजेक्ट आज आमकां सुंदर अशें गार्डन हांगा फोंड्या सिटीन एक बरें जजो कॉस्ट आसा 4.56 crores पयली फेज ऑलमोस्ट 5 crores हेजे आमी आज जी मिटिंगे आमी रेजोल्युशन घेतलेलें आसा आमी रोखडेंच तांकां हें रेजोल्युशन आयच्या आयज आमी जी सोडा पावयतले जेणे करून आज जो येदे व्हडलें गार्डन आमकां आज पळोवपाक मेळटा तितून ज्यो भुरग्यांक गार्डन आसतले भितर वॉकिंग ट्रॅक आसा जावं आमचे फूड कोर्ट आसतलो असो विविध स्पोर्ट्स जे बॅडमिंटन असो मागीर व्हॉलीबॉल कोर्ट असो सगळे विविध वेगळे वेगळे हितून स्पोर्ट्साचे हें आसतले आनी ते जाता तितले ते बेगीन सुरू करपाक पळयता आमकां आयज आमचे गोंय राज्याचे कृषी मंत्री रवी नायक सर हाचो भरपूर सपोर्ट मेळ्ळो आसा कित्याक हे आतांचें काम न्ही फाटल्या वेळार तरी सुरू केल्ली आयज ते सुरू केले म्हणून आयज हे पयशे आमकां जवळ जवळ 5 कोटी सुमार हे सँक्शन पयलो फेज हे 5 कोटी आमकां हे मास्टर प्लॅना खातीर हे मेळिल्ले आसा ते सेकंड थर्डय आनी फुडलेय पयशे मेळटले अशें करून आमी जाता तितलो बेगीन हो प्रोजेक्ट सुरू करता 3 फेजींनी कंप्लीट हो प्रोजेक्ट मास्टर प्लॅन अंडर येता काय वेगळो मास्टर प्लॅन पयली जी एरिया 7,000 स्क्वेअर मिटर हितून ही सुरवात जाली आमी मास्टर प्लॅन केल्लो तर मास्टर प्लॅनान आमी सगळे फोंड्या सिटीचे मास्टर तातूंत सगळे आमी पॉयंट्स घातिल्ले तातूंत हे रिवर फ्रंट डेव्हलपमेंट तो एक ते बुकान एक हे आसा बुकान आसा तो रिवर फ्रंट डेव्हलपमेंट आमी करतले म्हणून सो त्या हातूंतल्यान आमकां अरावंड 5 कोटी अरावंड 4.57 crores हे फर्स्ट फेजीन आमकां हे जाला सँक्शन जाला आनी ते रिवर फ्रंट डेव्हलपमेंटान आमी पार्की घेतला आनी ह्या पार्कान आमी मल्टी स्पोर्ट्स फॅसिलिटी हांगा आसतली सिनियर सिटीजनाक हांगा जागो आसतलो वॉकिंग ट्रॅक अरावंड 700 ते 800 मिटराचो वॉकिंग ट्रॅक आसतलो फूड कोर्ट आमी ते भितर आसतले तशेंच हांगा आर्टिस्ट जे आसा आमचे फोंड्या भितर खूब आर्टिस्ट आसा तेंच्या खातीर सुद्दां हांगा आमी येवन हांगा ड्रॉइंग पेंटिंग्स करपाक तांकां एक हॅपी थिएटर आसा थंय येवंक बसपाक मेळटलें तांकां आनी ही जागा आसा ती ब्युटी म्हणजे सुंदर जातली आनी रिवर फ्रंट डेव्हलपमेंट जातलें आनी फुडें फ्लडिंगाक सुद्दां थंय प्रोविजन केल्लें आसा सो बरें लँडस्केपींग जातलें आनी पार्किंगूय आसतलें आनी सगळें पळोवपाक गेल्यार हे रिवर फ्रंट डेव्हलपमेंट फोंड्याची सुंदर ही रिवर फ्रंट आसा आमची म्युन्सिपालिटी कडेन ती बरी आमी बरी जातली आनी ही एक फेज जातले
फुडें आनी फेजीस आसा पूण ते मास्टर प्लॅन जो आसा तातूंतल्यान हो एक भाग घेतला अशें फुडें आनी खूब आसा मास्टर प्लॅनान ते जायत वतले फुडें तेन्ना आमी मास्टर प्लॅन केल्लो तेन्ना सगळे कॉन्सिलाक घालून लोकांनी सजेशन बीन घेवन आमी हे सगळें मास्टर रेडी केलो त्याचो एक भाग हो आतां सुरू जाला रेजोल्यूशन कितें तो प्रोजेक्ट कितें प्रोजेक्टा संदर्भात माहिती जेन्ना हांव चॅरपर्सन आशिल्लो तेन्ना आमी फोंड्या खातीर जो मास्टर प्लॅन करपाक जेन्ना हांव सुरू केलो तेन्ना आमी मास्टर प्लॅन करपाक आज आमकां एक मास्टर प्लॅन फोंड्या खातीर जाय सो त्या प्रमाणे सुडान कन्सल्टंट अपॉयंट केलो आनी त्या प्रमाणे मागीर तेणें कन्सल्टंट मास्टर प्लॅन लोकांचे सजेशन व्यूज घेवन आमी लोकांक आपयले आनी कावन्सिलर्स लोक जे आयिल्ले जे म्युन्सिपालिटी ऑफिसान आमच्या हॉलांत तेन्ना सगळे आर्किटेक्ट आशिल्ले इंजिनियर आशिल्ले आनी प्रतिश्ठीत नागरीक फोंड्याचे आशिल्ले आनी स्कुलाचे प्रिंसिपलूय आशिल्ले आनी तेणी सगळ्यांनी आमी बसून तो इनपुट्स घेवन मास्टर प्लॅन रेडी जालो आनी हे मास्टर प्लॅनान सगळे आमी घेतले सिटी खातीर कितें कितें जाय फोंड्या सिटी खातीर कितें कितें इश्यूज आसा ते सगळे ते मास्टर प्लॅनान आमी घातले आनी ते मास्टर प्लॅनाचो एक भाग म्हणून जो हो रिवरफ्रंट डेव्हलपमेंट जो आमी गार्डनाच्या सायडीन जी आमची एरिया आसा ती अरावंड 13,000 स्क्वेअर मिटर एरिया आसा आमची फोंड्या म्युन्सिपल कावन्सिलाची ते एरियान आनी एक 7,000 स्क्वेअर मिटर फर्स्ट फेजीन जो ताजे मुखातले आमी कितें म्हणिल्ले ते मुखातले एक पार्ट म्हणून आमी तो रिवरफ्रंट डेव्हलपमेंट करता तातूंत आमी डेव्हलपमेंट करता आसतना आमी पार्क अरावंड 7,000 स्क्वेअर मिटरचो पार्क करता तातूंत अरावंड 700 मिटराचो वॉकिंग ट्रॅक आसतलो तातूंत फूड कोर्ट आसतले तातूंत एम्पी थिएटर जेणे करून हांगा वेगवेगळे आर्टिस्ट फोंड्या जे कलाकारांची भुमी आसा थंय सगळे आर्टिस्ट आसा तेंच्या खातीर तेणी हांगा येवन आपले ड्रॉइंग्स आनी आपले सगळे कितें तेंचे कलाकाराक कितें तेमी परफॉर्म करपाक ते एम्पी थिएटर आसतलो इवन थंय कसले फेस्टिवल म्युजीक फेस्टिवल घेवपाक जाता सो ते 300-400 लोकां खातीर ते एम्पी थिएटर प्रोविजन आसा लोकांक रावन पळोवपाक आनी मागीर भुरग्यां खातीर प्ले एरिया आसा सिनियर सिटीजनां खातीर एरिया रिजर्व केल्ली आसा आनी मल्टी स्पोर्ट्स फेसिलिटी म्हणजे वेगळे बास्केटबॉल मागीर हॉलीबॉल मागीर तातूंत फुटबॉल मागीर बारीकसो फुटबॉल एरिया ताका म्हण ती एक आसतली एरिया सो म्हणजे मल्टी स्पोर्ट्स फेसिलिटी थंय आसतली आनी पार्किंग सो हे सगळे एरिया तातूंत आमी इन्क्लूड केला आनी रिवरफ्रंट डेव्हलपमेंट ते बरें लँडस्केपींग घातलें आनी खडकोबान जी एरिया आसा थंयच्या लोकांक हांगा येवपाक थंय सुद्दां आमी एक फूट ब्रीज करतले पाथवे लोकांक चलत थंयच्यान हांगा येवपाक इजी जातलें नाजाल्यार लोकांक गाडी आमी कितें करता की लोकांक चलत हांगा येवचें त्या एरियाच्यान म्हणून आमी ते एक फूट ब्रीज एक थंय तातूंत प्रपोज केला सो हे फर्स्ट फेजीन अरावंड 4,56 lakhs फर्स्ट फेजीन आमी म्हाका आज आमी कॉन्सेप्ट रेजोल्यूशन घेतलें गो हेड दिवपा खातीर आमी रेजोल्यूशन घेतलें आतां आनी ते म्हाका डिसेंबर एंड जानेवारी पासून काम सुरू जातलें 1.5 वर्सान जातलें पावसाचे 3-4 म्हयने सोडलें 1.5 वर्सान तें काम कंप्लीट जातलें मागीर आमी सेकेंड फेजीन मागीर जे बुकान कितें कितें आसा आमी मॅडम ते प्रमाणे फुडें वचत रावतले सो फर्स्ट फेजीन आमी हें घेतलें फर्स्ट स्टेजीन कितलो पेमेंट आयला 4,56 lakhs हे आसा तो कितलो 4,56 lakhs फर्स्ट फेज सो आमी ऑलरेडी आमकां सुदाच्यान हें एक्झिक्यूट जातलें काम फंड ऑलरेडी आयला आनी ते मास्टर प्लॅनाच्या हातूंत हें काम आमी आतां सुरू केलें आज रेजोल्यूशन घेतलो रेजोल्यूशन घेतलें म्हणून कावन्सिलान घातिल्लो तो प्लॅन आमी डिस्कस केलो प्लॅन आनी पार्काचो आनी आमी तो गो हेड विचार तुजे कितले फेजींनी कंप्लीट जातले 3 फेजीस आसा ते पूण फर्स्ट फेजीन मॅक्सिमम एरिया आमी घेतलो फर्स्ट फेजीन हे सगळे हांवें सांगलां ते सगळे इन्क्लूड जाले सेकंड फेज कितें आसतलें सेकंड फेजीन आमी हें करपाक सोदता की आमी एक 300 लोकां खातीर असो हॉल सो जेणे करून आमकां रेवेन्यू मेळटलो म्युन्सिपालिटीक आनी तो हॉल आमी कितें मल्टिपल हेका यूज करूंक मेळटा कोणाच्या अंडर तेजे सुडा आमकां करता थ्रू सुडा विदीन अ इयर सगळें जातलें तिनूय फेजी ना फर्स्ट फेजीक 1.5 वर्स जातले की पावस आसा सगळें ते सारकें हें करपाचें रिवरफ्रंट बरें पाथवे जातले लोकांक चलपाक एक अरावंड 700 मिटर ते लोकांक चलपाक वॉकिंग ट्रॅक जातले बरें ब्युटिफुली ते सगळे प्रोजेक्ट आमी हें केला डिजायन जाला आनी इनपुट्स घेवनूच तेणी घेतलो सगळे इनपुट्स थँक्यू हे रिवरफ्रंट डेव्हलपमेंट पार्क डेव्हलपमेंट पार्क लोकां खातीर आनी मल्टी स्पोर्ट्स फेसिलिटी आसतली मागीर सिनियर सिटीजनाक डेव्हलपमेंटलच वर्क मास्टर प्लॅनाचो आसा मास्टर प्लॅन जो आमी हे केल्लो
आमी सबमीट केलो त्या हातूंतल्यान जे आमी कितें कितें म्हणलां त्या बुकान ती आसा मास्टर प्लॅनाची फर्स्ट आतां फेज ही फर्स्ट फेज इम्प्लिमेंट जाता. ओके त्या बुकान जे आमी कितें कितें आमी आतां खूब आसा तातूंत आनी ते सगळे इम्प्लिमेंट स्लोली जायत वतले. सो एक हो एक भाग आसा तो रिवर फ्रंट डेव्हलपमेंट म्हणटा आमी. तर हे सगळे डेव्हलपमेंट सगळे आमी करता. आमी आतां पयलीं पार्क करता आमी हांगा आमकां वॉकिंग ट्रॅक पार्क ना फोंडा सिटी. फोंडा सिटी आमकां फोंडा म्युनिसिपल एरियान असो वॉकिंग ट्रॅक पार्क ना. ओके फोंडा थँक्यू सिटीन ना. सो आमी हो ब्युटिफुली करतले आनी एक बरी ग्रीनरी जातली आनी एक सिटी भितर एक बरें अर्बन फॉरेस्ट जाता. हांगा आमकां मेन आमकां एनवायरमेंट आमकां म्हणटा आमी क्लीन एनवायरमेंट जाय जाल्यार आमकां झाडां जाय आनी एक बरें पार्क जाय जेणे करून आमकां बरें आमी योगा सेशन करपाक शकता थंय. सो लोकांक आमकां जागा अवेलेबल जाता. थँक्यू